सगळ्यांनी उलयलां की मदर म्हादय इज अवर आयडेंटिटी. आनीक म्हाका दिसता जेन्ना हावस कमिटी जाली म्हादयची तेन्ना हो सरकार आनीक ह्या रुलींग पार्टी कर्नाटकान इलेक्शन जिखूंक सोदताली आनी तांकां बेस्ट मनीस मेळ्ळो हावस कमिटी चॅर करपाक. कित्याक आवर ऑनरेबल मिनिस्टर इज अ नायस मॅन, इज अ एमिएबल मॅन. नोबडी कॅन गो इजिली अगेन्स्ट हिम. यू कांट फायट with him like I fight with others. And he was a nice man to actually, pass time till the results of the elections. Speaker sir, unfortunately for you and fortunately for Goa, that BJP lost in Karnataka. Now we are all on the same side. We are all have to be together to save Madhai. Now the issue here is, my friend Jennifer Monserrat also made a mention की म्हादय इम्पॉर्टंट. ती खरी म्हादयचेर बी उलोवपी न्ही, हांगा रावन तालिगांव रावन, पूण इट्स व्हेरी गूड शी मेन्शन्ड इट. स्पीकर सर, आमी क्वेश्चन घालतात सरकार कितें करता. एवरी असेंब्ली आय पुट दीस क्वेश्चन आनी सरकार म्हाका उत्तर कितें दिता, द स्टेट गव्हर्मेंट इज क्लोजली मॉनिटरिंग द केस एंड द एक्टिविटीज ऑफ द स्टेट ऑफ कर्नाटका. Speaker sir, how are you monitoring the activities? By reading the newspapers? What is monitoring? You are not visiting the site. Why is the government afraid of Karnataka? Now you have a Congress government there. Fight them. Why are you afraid of Karnataka, Speaker sir? Speaker sir, in January you filed an interlocutory application. What do you say in that? You are asking for directions restraining Karnataka from diverting water from Madhai, including the Kalsa and Bandura rivulets, without obtaining requisite approval under the Wildlife Protection Act. Stay on the construction activities ongoing at the Kalsa Bandura site. Speaker sir, fact is what? Most of the construction is already done. You are asking for a stay on something which has already happened. Speaker sir, your own report says that the Kalsa river water which was flowing towards Goa state has been diverted. I am quoting your report, at least partly to Malaprabha Basin in Karnataka, by providing a reverse gradient to the bed of the Kalsa river. Speaker sir, पयर question आयलो तेन्ना म्हजो होच इशू आशिल्लो, रिवर्स ग्रेडियंटाचेर आनी हें ऑब्स्ट्रक्शन जें हाडलां बाय रेजिंग द रिवर बेड, हाजेर एक्शन तुमी कित्याक मागनात? स्पीकर सर, द गायडेड रिवर फ्लो, हें तुमचेंच सांगता. The guided reverse flow coupled with the deepening of the Nala bed appeared to be the reason for no flow of water towards the Goa side. Even after receiving heavy rainfall in the monsoons, no hood marks or tail. Basically, substantial monsoon flow diversion of Madhai water to Malaprabha Basin has happened. Speaker sir, and you are not asking for restoration of gradient. You are telling us that case has been listed for November. I've told you that the case listed for November will be eventually heard in 2025, by which there will be nothing remaining. Speaker sir, the DPR of Karnataka mentions what it mentions. Specifically, I am reading you the sentence. It mentions that water will be intercepted and transferred to a receiving chamber through a gravity feeder pipeline, which will run perpendicular to the 6 check dams. म्हळ्यार कितें? आज कर्नाटका कंगाल जाला आसतलें, कित्याक तुमी ते कंगाल करून सोडले. फुडल्या वर्सा पयशे आसतले तांचे कडेन. तांणी कितें आज 1000 कोटी कितें दवरले दिसता ताका तितल्याकूच. फुडल्या वर्सा तांचे कडेन पयशे आसतले स्पीकर सर, आनी हें काम ते कंप्लीट करतले. आनी आमची केस येतली 2025 आनी तुका बावड्याक फुडें दवरतले आमी, आनी तुजे आमी जीव खातले. तूं स्पीकर सर हें आंगार घेवं नाका तुज्या. हांव मागता मंत्र्या कडेन, कित्याक you can always say once that ignorance is bliss, but the James Bond saying is there, once is happenstance, twice is coincidence, thrice is enemy action. 3 times if you all ignore, if you find ignorance, it means you are involved. And it is a fact, Speaker sir, that Karnataka has 28 MPs and we have only 2. And out of that 2, 1 is gone of yours, it looks like. What am I? 1 guy 2. Huh? You all are the main guys. Alish. Anyway, Speaker sir, हातून एक कितें आहा, हातून स्पीकर सर आमी जेन्ना डिमांड केलो तेन्ना आमी म्हणटात
स्टेट लेवल इको सेन्सिटिव्ह झोन मॉनिटरिंग कमिटी. इशू कितें आशिल्लो की 2022 कर्नाटकान फॉरेस्ट क्लियरन्स मागलें आनी 31 मे 2023 कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट घालो. कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट घालून तांकां मेळना. कित्याक मेळना स्पीकर सर? ओन्ली बिकॉज द प्रोजेक्ट, दीस कलसा बांदुरा प्रोजेक्ट फॉल्स विदीन द टायगर कॉरिडोर. जे लोक म्हणटात टायगर नाका आमी केन्ना टायगर पळयलो? तुमी उदकाक पातीशेर करून गोंयकारांक मारतले, ही परिस्थिती आहा स्पीकर सर. तो बिकॉज दॅट प्रोजेक्ट फॉल्स अंडर द टायगर कॉरिडोर, Karnataka didn't get the forest clearance. The moment you say you don't want a tiger corridor, Karnataka is clear, they get the permission. And they've already constructed it. And it's not a big deal to complete the DPR. You already have the DPR, Speaker sir. So Speaker sir, हांव मागता की ताजेर serious विचार करा. It is not only about 1 or 2 constituencies. It is about the lifeline of Goa, which Jennifer Montserrat said, reminded you, from your side just behind you. That is the lifeline of Goa. Mother, more than mother म्हणले मुखेलमंत्र्यान. ताजें चिंतपाची गरज आहा स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक तुमी फॉरेस्ट क्लियरन्साक ऑब्जेक्शनां घाली, रिकमेंडेशन ऑफ स्टँडींग कमिटीक घाली, कित्याक घालना तुमी? आनी घाली जाल्यार तुमची डिफेन्स कितें आहा? इज टायगर कॉरिडोर नॉट द डिफेन्स? स्पीकर सर, म्हणून हांव मागतां, हांव तुमच्या डिपार्टमेंटाचेर, वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट इज डुईंग वेल, otherwise working well, but in Mahadai it will be your Waterloo. तूं हे सगळे एक कॉफी टेबल बूक बी बरो केला, हातून फातोडता कित्याक ना? चड उलयता म्हणून हांव चॅक करतालो. सगळे आहा, येदी फोंडारे पसून बांदले ते आहा, मरे फातोडत ना. कित्या खातीर ना? डायरेक्शन आहा काय म्हणून? आमचे बी येवप ना आमी म्हणून? आं ओ अंकुश आमचो बदामी बी आमचेर कोंत्र जाल्या काय म्हणून? कितें प्रॉब्लेम? Speaker sir, I am a rural-urban constituency. I am not Madgaon, which is completely taken over by constructions. There is an area which has agriculture and which also coexists with farming, with urban development. So, अशे जाग्याचेर हे उदक साठोवन दवरप, हे रेन वॉटर वेस्टेज जावप ना. आनी तुमी पळयला, you have also helped me to do one work, but it is not worked, Speaker sir. It has to be taken to logical conclusion. Areas which are not being cultivated, which are fallow, it requires a joint effort between you and Mr. Ravi Naik and the Revenue Minister to see that contract farming happens, that community farming happens. Speaker sir, आमच्या वेळार आमी नितळ गोंय नितळ बाय म्हणून एक स्कीम केल्ली. ती आमच्या वेळार केल्ली म्हणून तुमी ती पॉप्युलरायज करनात, आनी ती पॉप्युलरायज करना म्हणटा ती स्कीम तुमी मारतात. सोड खबर. आतां आनी खंयचें नांव दी ताका, मराठी नांव दिया, पूण कोतान ती बांयो बांदा. हे म्हणजे डिमांड आहा स्पीकर सर. सो हांव मागतां, आज आमच्या एक क्वेश्चनान हांवें स्पीकर सर हे बांयांचें सांगतात. हांवें तुमचे चीफ इंजिनियराकूय सांगलां आमकां 6 बांयो जाय फातोर्डान. कित्याक 6 big contiguous parts are there which do community farming, where community farming should be encouraged. सो थंय बांयो आनी तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाचें म्हाका एक अश्युरन्स तुमी दियात. स्पीकर सर, आनी एक हें आहा, गव्हर्मेंटाचो डेटा कितें म्हणटा की रॉ वॉटर रिक्वायरमेंट फॉर ड्रिंकिंग वॉटर सप्लाय इज प्रेझेंटली 800 MLD and it is likely to increase to 1200 MLD in the next 5 years. क्रूज सिल्वाक तुम्ही LAQ रिप्लाय दिला. स्पीकर सर, आमी गिमान आमकां वॉटर शॉर्टेज जाता. सो तुम्ही आता उदकाचो फ्लो वाडयतले कशें? स्पीकर सर, तुका खबर आहा तुज्या गांवांत पावस पडून उदक नासलें. तियात्राची कांतरां पसून येवपाक लागली. म्हापश्यांत पावस पडटा उदक ना, पावस पडटा गळटा पूण उदक ना बांय हातून कितें तें टॅपान. तुमी म्हणटले हें म्हणलें जाल्यार फाल्यां PWDचेर काड म्हणून. स्पीकर सर, एक दीस 2021 जानेवारीन एक तुमचो वॉटर कन्जर्वेशन इव्हेंटाक मुखेलमंत्र्यान स्टेटमेंट काडलो. स्टेटमेंट कितें काडलो की वी आर थिंकिंग ऑफ डिसिल्टिंग द डॅम्स इन गोवा सो दॅट कॅपॅसिटी ऑफ द डॅम्स is not reduced. So now the question is Reginald Lawrence just spoke about it. खोणून रेंव काडून लास्टाक डॅमूय काबार जायत. जे नदयांक जालां ते डॅमांक जायत. स्पीकर सर, आय वूड हॅव अदरवायज आस्क्ड यू की तूं डॅम डिसिल्ट कर म्हणून, पूण डिसिल्ट जर केलें
जाल्यार आज ती रेंव इतली म्हारग जाल्या आनी ते रेंवे खातीर इतली आमी भुकेले आहा की वी विल कीप गोईंग अंडरनीथ एंड वी विल ब्रेक द डॅम, विल स्क्रू अप द डॅम्स. दीस इज वॉट इज गोइंग टू हॅपन स्पीकर सर. सो हांव मागता मंत्र्यान एक क्लॅरिफिकेशन दिवचें की तुमी डिसिल्टिंग ऑफ डॅम्स, इज इट युअर वे ऑफ trying to lessen the gap between 800 to 1200 MLD in the next 5 years of raw water requirement? हो एक इशू आहा स्पीकर सर. दुसरें म्हणल्यार साळावले इरिगेशन कॅनलाक जे लायनींग आहा तांचे कॅनलाचे लायनींग ते 15 वर्सांनी एकदां करताले, आतां हे 15 वर्सां करूंक ना. सो स्पीकर सर ते लायनींग केलां आनी ते लायनींग जर केलें जाल्यार तो एंटायर तुजो कॅनल परतो घेवचो पडटलो, तें मातशें करचें. स्पीकर सर, साळावली इरिगेशन हातून प्रोजेक्टान एक लिफ्ट इरिगेशन 26 कोटी रुपया म्हणून तुमी केलें. आमी जमिनूय दिली, म्हज्या बापायन जमीन डोनेट केली, प्रोजेक्ट रेडी जालो, तुमचो कॉन्ट्रॅक्टरूय सारको सुपरफास्ट कॉन्ट्रॅक्टर, कामूय केलें. पूण आतां कितें जालां, थंय तुजे कडेन तें मॉनिटर करपाक आनी तें हें ना, मनीस ना, थंय डिपार्टमेंटाचे मनीस ना. 26 कोटी रुपया तुमी मोडिल्ले आहा, तो तें मळकळणें आहा. ते स्पीकर सर, तें उदक जर वयर आयलें जाल्यार तें एंटायर सुजलाम सुफलाम जावंक जाय. तें नाजाल्यार 26 कोटी म्हणून कितें फायदो जालो? नाजाल्यार जमीन आमी दिवन फायदो कितें जालो? स्पीकर सर, आमी दिल्या जमीन थंय 7,000 दिल्या आनी 5,000 दिल्या, अशें खूब कडेन जमीन दिल्ली आहा आमी तुमकां, जस्ट टू लिफ्ट द वॉटर अप सो दॅट पीपल ऑन द अदर सायड गेट दॅट वॉटर. पूण स्पीकर सर, थंय एक मनीस जाय. आज मेरेन हांवें आयकलां की ते दुकळ्याचो मनीस, अल्ट्राकॉनाचो मनीस तो मॉनिटर करतालो आनी तो तें काम करतालो. तुमी तुमचो मनीस घालचो पडटलो, नाजाल्यार आउटसोर्स करतें. ताका जर खबर आहा तें, ताजे कडेन आउटसोर्स करा, ताका दिया मेंटेनन्स पिरियड 5 वर्सांचो, 10 वर्सांचो, एटलीस्ट टील द टायम दॅट वेजिटेशन इज डिवेलॉप्ड देर. स्पीकर सर, कमांड एरिया डेव्हलपमेंट बोर्डाचे गेले 5 वर्सां तुमची मिटींग जावंक ना. आनी एक इशू आहा स्पीकर सर, आमी कामां तुमचे कडेन मागता, हें मातशें काम कर, तें मातशें काम कर. डिजास्टर मॅनेजमेंटाक आमी चड वॉटर रिसोर्सा कडेन वतात. हें स्पीकर सर म्हजी परिस्थिती जाल्ली आहा, कित्याक तूं मातसो बरो मनीस म्हणून आनी इजी जाता तुमी मरान वचपाक. डिजास्टर मॅनेजमेंट कितें कोसळ्ळें जाल्यार हांव म्हणटा वॉटर रिसोर्सा कडच्यान बांदून घेया म्हणून, हांवें करून घेतिल्लें आहा हे पावसानूच. पूण स्पीकर सर, थंय एक इशू आहा, जें कोटेशन आहा पळय तें PWD 1 लाखाचेर ई टेंडर करता, तुमी 5 लाखाचेर ई टेंडर करता. एक दीस कोण तरी आमच्या हे सायडींतलोच म्हणटालो की तुवें पयशे खाले म्हणून. ते येवचे पयलीं आयदर फॉलो द गायडलायन्स ऑफ PWD, मीन्स एट 1 lakh you make a e-tender or you bring PWD to 5 lakhs. But there should be a parity, Speaker sir. Temple tanks are part of our heritage, Speaker sir. 100 तरी टेम्पल टँक्स आहा. तुज्या एक कॉफी टेबल बुकान खूब टेम्पल टँक्स आसा ज्यो तुवें रिस्टोर केल्ल्यो आहा. स्पीकर सर, ब्युटिफाईंग टेम्पल टँक्स इज द मिनिमम यू कॅन डू. रामनवम काय सुटी दिवंक सोदना तुमी. हांवें म्हणीत आहा तुमी डुप्लिकेट राम भक्त म्हणून. एटलिस्ट ती ह्यो तरी टँक्स तरी हें करा. एक आमी पळयलेली आमी दामबाबाची तळी म्हणून एक कायद्यान हें आहा, पोजिशन आहा की वॉटर बॉडी कॅनॉट बिलोंग टू एनी इंडिविज्युअल. इट इज द प्रॉपर्टी ऑफ द स्टेट. येस ऑर नो स्पीकर सर? सो इज इट नॉट द प्रॉपर्टी ऑफ द स्टेट? टेम्पल टँक जी आहा, जी दुसऱ्याची प्रॉपर्टी आहा, इट कॅनॉट बी प्रायवेटली ओन्ड. तळें म्हजें म्हणून हांव म्हणूंक शकना. सो तें वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट थंय सगळें एंटायर मडगांवचे हे आमचे गणपती पावयतात. ते कित्याक तुमी हें करता? हांव करूंक सोदतालो न्ही. ते कितें तरी घुसपाता थंय वेन इट कम्स टू चौगुलो. आनी चौगुलो म्हळ्यार कोण तरी व्हडलो कोण बापूय जाल्ले भशेन सगळे भितात ताका. हें भिवन फायदो ना. तुमी यू हॅव डेल्ट वीथ चौगुले इन मांडवी पॅलेट्स. सो इट्स नॉट अ बिग डील. मातसो एक स्टँड घेयात. तुमी तो स्टँड घेतिल्लो आहा थंय. सो आय वॉन्ट यू टू फिनिश वॉट यू स्टार्टेड स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक इशू असो आहा की महाराष्ट्रांत आनी 4 डॅमां बांदता म्हादयच्या ट्रिब्युटरीचेर. सो एक इंग्लीश पेपराचेर एक हेडींग आयलें, डॅम फ्रॉम ऑल सायड्स, गोवाज रिवर्स मे सून क्राय फॉर वॉटर. स्पीकर सर, ही एक हेडलायन आशिल्ली गोंयच्या पेपरांचेर. सो हांव मागता कितें की कर्नाटकाची 4 डॅमां, महाराष्ट्राची 4 डॅमां, आमकां उरतलें कितें स्पीकर सर? आनीक आमकां फक्त हें साल्वार जावपाक टायगर रिजर्वूच जाय. आतां
तो म्हणचोच पडटलो, कित्याक टायगर रिझर्वा शिवाय तुमकां जालें ती परमिशन तांकां मेळून जालें. स्पीकर सर, म्हादयचे खातीर जेन्ना आमी बोवाळ केलो, आमी जेन्ना विर्डी वचून मिटींग घेतली तेन्ना थंय तुमी कितें म्हणलें, साश्टीकारांक म्हादय कित्याक लागता काय म्हणून. अरे, साश्टीकारांक म्हादय लागता? आमकां गोंय लागता, गोंय साल्वार करता साश्टीकार. स्पीकर सर, ओपिनियन पोल सुरवात जालो साश्टीकारांनी, आनी गोंय साल्वार केलें नाल्यार तालुको जावपाचो महाराष्ट्रांतलो. सो ताजे खातीर स्पीकर सर, इट इज इम्पॉर्टंट फॉर अस टू सेव गोवा, अँड टू सेव गोवा यू विल हॅव टू सेव म्हादय. स्पीकर सर, नाव कमिंग टू डिमांड नंबर 71, कोऑपरेशन. स्पीकर सर, कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज आनी कोऑपरेटिव्ह बँक्स हांकां एनकरेज केला विथ द ऑब्जेक्ट ऑफ वॉट, to promote the economic interest of small group of people with cooperative principles, that is democratic control of management, voluntary membership, equitable distribution of surplus. हे स्पीकर सर आमचे कॉन्स्टिट्यूशन म्हणटा. इतले आसून पसून खूब कोऑपरेटिव्ह सोसायटी आज रेजिनाल्डानूय सांगिल्ले आहा, दे हॅव गॉन रोग. स्पीकर सर, दे हॅव बीन हायजॅक्ड बाय सेल्फिश इंट्रस्ट. आनी अशें जाल्लें आहा की गरीब लोकांचे लाखांनी रुपया लूट केल्या. कितल्या लोकांक पनिश जाल्या हो प्रश्न. स्पीकर सर, रेजिनाल्डान काल, आज कितें, आज 1 तारीख 2 तारीख रे, आज 2 तारीख मरे, आज क्वेश्चन आहा रेजिनाल्डाचो. थंय म्हणटा 2.5 कोटी रुपया लोकांची सेविंगां एफिडेंटली हॅव बीन लॉस्ट बाय 28 कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज. स्पीकर सर, असल्यो 100 एंटिटीज आहात वेर द अमाउंट इज नॉट मेन्शन्ड. 100 कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज आहात जंय एंटिटीज आर नॉट मेन्शन. स्पीकर सर, अशे इश्यूज आहात की केसी घालतात आनी केसीस पेंडींग उरतात कोऑपरेटिव्ह ट्रिब्युनला कडेन. एक कडेन 45 हियरिंगां जाल्या पूण कांयच जावंक ना. एक कडेन 127 पेंडींग केसीस आहा, इन्क्लुडींग हावसिंग कोऑपरेटिव्ह सोसायटी केसीस. एक केस आहा स्पीकर सर, वासुदेव प्रभू वर्सीस बार्देस तालुका कोऑपरेटिव्ह हावसिंग सोसायटी. इट इज गोईंग ऑन सिन्स 2007. 134 हियरिंगां जाल्या. सो स्पीकर सर, जस्टीस डिले इज जस्टीस डिनायड. स्पीकर सर, आता मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्ह सोसायटीचेर येवया आमी. कितल्यो आहा मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्ह सोसायटी? गोंयांत आहा 7 विच हॅव द एनओसी ऑफ द स्टेट गव्हर्मेंट. आनीक आसात 3 विच आर नॉट ऑन द लिस्ट, विच डू नॉट हॅव द एनओसी. तांकां एनओसी तुमी दितले काय विदाउट एनओसी ते चलतले? स्पीकर सर, ह्यो जर बंद जाल्यो आनी तातूंत एक आसा जी रोहन गांवटो बोवाळ घालतालो तांच्या नांवान, आतां थंय वचून ओगी जावचेंच पडटा तें, हांव जाणा मंत्री बोवाळ कसो घालतलो काय, पूण ताणें एक इश्यू केल्लो तेन्ना. सो ह्यो जर फाल्यां इफ दे स्टार्ट रिफ्युजींग टू पे द पीपल डेपॉजिटर्स, कोऑपरेटिव्ह डिपार्टमेंट हॅज नो रायट. सो तुमी तांकां एनओसी दितले काय एनओसी तुमी तांकां रिफ्यूज करतले हें सांगूंक जाय स्पीकर सर. Because the state registrar does not have jurisdiction to entertain cases related to misappropriation of funds in respect of multi-state cooperative banks and maintain such records. Honorable member. Procedure and conduct of business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker sir, multi-state cooperative banks, they are functioning under the jurisdiction of the Central Registrar of Cooperative Societies, New Delhi, and they are regulated by RBI under the Banking Regulation Act of 1949. Speaker sir, state registrar फक्त NOC दिवंक जाता prior to extending area of operation, but it does not have any control over these multi-state cooperative banks. So हांव जे उलोवंक सोदतां ते जालें लोकांक तोपयो पडल्यो त्यो पडल्यो. आतां फुडें ज्यो पडूंक शकता आनी ज्यो आमी प्रिवेंट करूंक शकता ताजेर आमी उलोवया स्पीकर सर. म्हाका दिसता तुमचो रोल की एनओसी असले इंटरस्टेट कोऑपरेटिव्ह बँकिंग तुमी दितले वो ना हाजेर तुमचे कडच्यान क्लॅरिफिकेशन जाय. स्पीकर सर, आतां एक नवो इश्यू जाला. नवो इश्यू कितें? सेंट्रल गव्हर्मेंट ही मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज अमेंडमेंट बील म्हणून हाडूंक सोदता. हें कितें करता हें अमेंडमेंट बील? हें एक्ट तांणी पास केला ऑलरेडी. आतां तो दे वॉन्ट टू टेक द ओवरसायट अवे फ्रॉम RBI and replace it with a central registrar and ombudsman. म्हळ्यार कितें?
RBIचो काडून 2 ऑफिसर अपॉइंट करतले आणि 2 ऑफिसर ते मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँकेचेर पळयतले. सो जी ऑटोनॉमी तांकां मेळटाली RBIक मेळटाली ती RBIची ऑटोनॉमी ते काडूंक सोदतात. ओपोजिशन कितें म्हणटा, इट इज स्टेप इन रिड्युसिंग ऑर अंडरमायनिंग द फेडरलिझम. इट इज अ पॉलिटिकली मोटिवेटेड मूव अशें आमी ओपोजिशन म्हणटाले. ते सोड. आतां आमी पळोवया हाव इट एफेक्ट्स गोवा. स्पीकर सर, क्लॉज 6 of the bill permits a cooperative society to voluntarily merge with an existing multi-state cooperative society in line with stipulated voting requirements. The clause could also be used to force a state-based cooperative society to voluntarily merge with a larger MSCS. म्हळ्यार कितें, फक्त बोर्डाचें ऑथरायझेशन जर मेळ्ळें जाल्यार एक स्टेट बेस्ड कोऑपरेटिव्ह सोसायटी कॅन मर्ज विथ अ मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्ह सोसायटी. स्टेट गव्हर्मेंटाक कांयच कंट्रोल स्पीकर सर आसचो ना. हांव तुमकां ह्या आतां केस कित्याक सांगता, एक टायमार आमी सुमुलाचे विरुद्ध गोवा डेरीच्या फावराद हांगा आमी झगडलेले ह्या हावजान. आनी तेन्ना तुमी सांगताले ना सुमूल येतले गोंयचे प्रोड्युसरांक हें करतले. आतां जर तांकां जाय जाल्यार गोवा डेरी तांचे डायरेक्टरांनी दे कॅन मर्ज गोवा डेरी इंटू सुमूल आनी करूंक शकता. स्पीकर सर, तुज्यान कांय करूंक जावचें ना. आनी एक ब्रँड जो क्रिएट केल्लो तो धपक्याक ब्रँड काबार जातलो. तुमकां खबर आहा स्पीकर सर, कर्नाटकान काँग्रेसीन सुमूल वर्सीस नंदिनी इशू केलो आनी ताजेर इलेक्शन जिखलें. हो स्वाभिमान स्पीकर सर, हो गोंयकारांचो स्वाभिमानूच गेलो. आतां आमी आमची येदी व्हडली केल्ली गोवा डेरी काडून कोणाच्या भाड्याक दिवपाक आमी तयार आहा आनी हें जातलें हे कायद्या अंडर. सो स्पीकर सर, हांव तुजे कडेन मागता, आय एम रेजिंग attention of yours. It is a fear and anxiety that this can happen in the case of Goa Dairy, Speaker sir. Speaker sir, आता गोवा डेरीचे आमी प्रायसीस पळोवया. आनी आय एम स्पीकिंग नाव ऑन बिहाफ ऑफ हुम लॉयल कस्टमर्स ऑफ गोवा. जे लोक ज्यो आवयो भुरग्यां खातीर घेताले. 2 मिनटां स्पीकर सर. गेल्या 7 वर्सांनी प्रायस ऑफ मिल्क has gone up by 34.88%. Amount of milk procured by Goa Dairy has gone down from 2.2 lakhs liters in 2019 to 1.85 liters in 2022. Procurement कमी जाला, रेट वाढल्या. हाचो अर्थ कितें स्पीकर सर, की गोवा डेरी इज लुजिंग मार्केट शेअर. मार्केट शेअर म्हणटा तो आहा तो गोवा डेरी इज लुजिंग. It is also losing revenue. And Speaker sir, the main source of revenue loss is fodder. Fodder म्हळ्यार कितें, फॉडर स्कॅम तुमी आयकला आसतले स्पीकर सर. सो एक अनूप देसाय म्हणून ताणें एक स्कॅमूच गोवा डेरीन एक्सपोज केल्लें आहा. तो कितें म्हणटा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर थंय फक्त बिलां क्लियर करतात. कसलीं? If you get high quality fodder, you have to get low quality fodder and get paid for high quality and distribute the amount between them 50-50. Speaker sir, अशें जर जालें जाल्यार म्हाका दिसता ही गोवा डेरीचें इमिजिएट हें जातलें, थंड जातली ती. आनी गोवा डेरी शेतकऱ्यांक फॉडर क्रॉप रोवपाक मोटिवेट करीत ना. आज शुगर केन जेन्ना बंद जाला, फॉडर क्रॉप रोवया मरे. Speaker sir, fodder crop जर रोयलो जाल्यार youngsters who are coming into dairying, they will come because fodder is the main issue here. And fodder is imported from outside. Speaker sir, जालें स्टार्ट जालें. येता करून तुमी स्टार्ट केलें. मातशें पासियन्स घेया न्ही. दुदाचेर उलोव नाका, उदकाचेर उलोव नाका म्हणटा आतां दुदाचेर उलोव नाका. स्पीकर सर, आतां अशें जालां की हे डेरी दूद घेतात चण्याचें कोतात, पूण हे सेम दूद डबल रेट करून कस्टमराक विकतात. स्पीकर सर, म्हणटकर आज जाला कितें, आज जो खरो प्रोड्युसर आहा दुदाच्या धंद्यान आहा तो म्हणटा झक मारूं, ही इज सेलिंग हीज कॅटल. कित्याक? बिकॉज देर इज डिले टॅक्टीक ऑन द गव्हर्मेंट सायड फॉर डिसबर्सिंग इन्सेंटिव्ह, सबसिडीज एंड एवरीथींग. स्पीकर सर, फायनली कोंत अशें आहा की लोक सोडून सगळ्यांक बेनिफीट जाता फॉडर स्कॅमाचो. फॉडर स्कॅम म्हणटा फकत लल्लू प्रसाद यादव न्ही, हें गोंयानूय जाता स्पीकर सर. सो एक बेसिकली अशें जालां की बाय किपींग क्वायट यू आर अलाउविंग अ क्रिमिनल एक्ट ऑफ अ ब्रँड बींग किल्ड स्पीकर सर. सो आय एम आस्किंग यू टू एनकरेज फार्मर्स टू ग्रो मोर फॉडर. हाजे पयलीं 2014 तुमी
छास पनीर श्रीखंड टेट्रापॅक सगळें करताले हे परते करपाक लाया पूण हे करपाक मेन म्हणटा ते पॉलिटिशियनांक बोर्डाचेर अपॉयंट करूं नाकात स्पिकर सर बरे कोण FMCG प्रोफेशनल आहा तांकां अपॉयंट करात स्पिकर सर हांव मागतां की आनी एक स्कॅम भायर येता की दिसाक 15 ते 20 हजार लिटर दूध एक दोन पार्टी कडच्यान महाराष्ट्रांतल्यान विकते घेतात एट 4 to 5 रुपीज हायर दॅन मार्केट प्रायस चेक करा हें दीस इज कम टू मी एज अ मेल आनी म्हणटात कितें की तुमकां एक रेजिस्ट्राराक 20 तारखेक तांणी हें धाडिल्लें रिमायंडर धाडिल्लो एक्शन घेतला काय कितें म्हजे कोतान कांयच एक्शन जावंक ना स्पिकर सर सो हांव मागतां की तुमी हे हाजेरूय एक्शन घेवचें स्पिकर सर हावजींग सोसायटीन एक्सपोनेन्शियल रायज जाल्ली आहा सावथ झोन म्हणटा तो जो आहा मडगांव आनी सालसेत तातूंत 1450 हावजींग सोसायटी आनी हावजींग मेंटेनन्स सोसायटीज आसात आनीक ते आतां रेजिस्ट्रार ऑफ हावजींग सोसायटीन एक क्वाजी ज्युडिशियल मेडिएटर एंड ग्रिव्हन्स ऑफिसर म्हणून तो आहा म्हणटकच हो इशू हांव तुजे हुजीर रेज करचोच पडटा स्पिकर सर मेन इशू आहा इज द ट्रान्सफर ऑफ एसेट्स खूब कडेन बिल्डरांनी सेल डीड करूंक ना ऑर कन्वेयन्स डीड्स करूंक ना स्पिकर सर मुख्यमंत्र्यान एक स्टेटमेंट काडिल्लो की हे कोऑपरेटीव हावजींग सेक्टरांक आपूण जमीन ट्रान्सफर करून दितलो आनी ताजे खातीर कन्वेयन्स डीड वन टायम मेजर म्हणून एक फ्लॅट रेट डिसायड करतलो हे अनाउन्समेंटाचें कितें जालां आं 1% इज स्टील हाय स्पिकर सर तांणी घेतिल्ली केन्ना त्यो जमीन घेतिल्ली केन्ना आनी आतां रेट जाल्या कितें म्हाका दिसता स्पिकर सर एक तुमी चिंतचें की लोवर स्टॅम्प ड्युटी म्हळ्यार 1% इज नॉट रिलीफ आनी बिल्डरांनी फॉर्मेलिटी कंप्लीट करूंक ना बिल्डर सुशेगाद सुट्टा सो हांव मागतां की गोंयकार फ्लॅट ओनरांक चड करून वन्स इन अ लायफ टायम इन्वेस्टमेंट जेन्ना जाता तेन्ना तांकां एक सिंपॅथेटीक मॅनरान पळोवपाक जाय कित्याक खूब जाण ऑनेस्ट गोंयकार ज्यांनी बिल्डरा कडच्यान जमनी घेतल्या हॅव बीन टेकन फॉर अ रायड बाय दीस बिल्डर्स स्पिकर सर हांव मागतां की तांचे खातीर बी एक कॉन्क्रीट तुमी स्टेटमेंट दिवचो आनी ट्राय टू लूक एट इट सिंपॅथेटिकली कित्याक आतां आमी कितें केलां तांकां हायर FIR दिवन आमी तांकां आदार करतात हायर FIR जर दिता आनी 1% मागता तूं फॉर रेजिस्ट्रेशन यू आर नॉट हेल्पिंग देम Yes, Deputy Speaker. Speaker, sir, I rise to speak on the demand